Like, subscribe, and get notified. The village of Dade Sawadne has been waiting 2 years for their MLA or village panchayat to repair their bus shelter. The issue was raised 4 times at the local panchayat Gram Sabha meetings over the last 2 years. The issue was neither taken up by the panchayat nor the MLA Ganesh Gaonkar. Hence, local youth took matters into their own hands and constructed their own bus shelter using a plastic sheet. हांव आसा धड्यार सावड्ड्या आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयतात ते एक मॉडर्न स्ट्रक्चर नासून हो एक लोकांनी तयार केल्लो बस स्टॉप आसा. आनी बस स्टॉप म्हणल्यार आतां हांगा पयलीं कॉन्क्रिटाचो बस स्टॉप आसलो 2 वर्सां जालीं हो खंय तरी मोडलेलो बस स्टॉप आनी मोडलो पूण 2 वर्सां जालीं हे जे हांगा स्थानीक लोक आसात ते खंय तरी लोकांक त्रास जाता म्हणून पंचायतीक 2 वर्सां जालीं रिझोल्युशनां घालतात. 4 ग्रामसभा पास जाल्यो तरी सुद्दां हे बस स्टॉपाचें कोणाकूच पडोवन गेलना. आतां ही पंचायतीची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसलेली की अशें बस स्टॉप जो मोडलेलो आसा ते खंय तरी उबो करपाची. तशेंच गणेश गांवकर जे आसात हांगचे स्थानीक आमदार आसात ते हे रस्त्यान येता वयतात काय तांकां काय दिसना काय कितें हो एक मोठो प्रश्न उबो रावता. आतां हे लोकलाच्या म्हणण्या प्रमाणे हांगा हे टर्न आसा तशेंच हे आतां बस स्टॉप मोडलेले आसा आनी हांगा उबे रावपाक कांय नासलेले आनी लोकांचे ते हाल पळयताले पावसाक भिजोन उबे रावतालो आनी दुसरे कडेन वचपाक कांयच ना त्या खातीर बसीक रावताले लोक. आतां ते खातीर तेणी स्वता इनिशिएटीव घेतले की आमी लोकांक खंय तरी पावसाक उबे रावपाक हो बस स्टॉप बांदतले. आतां पळोवंक शकता तेणी ते 4 मेडी घालून वयल्यान कापेत घालून तेजे चुट्टे घालतले ते आतां आनी अशें करून तेणी एक खंय तरी लोकांक एक आसरो दिल्लो आसा उबे रावपाक बसीक या कोणाक खंय उबे रावपाक जाय जाल्यार ते हांगा येवन बसीक रावतले जाल्यार हांगा येवन उबे रावपाक जाता. आतां तेंचेच म्हणण्या प्रमाणे तेणी कितलीशीच रिझोल्युशन घातली कोणें केअर केलें ना. हे बस स्टॉप आतां जवळ जवळ 2 वर्सां जालीं हो स्वता हांवें पॉयंट मारलेलो एक आमगे विलेजर्सांचे सांगण्या प्रमाणे आनी प्लस आमी हांगा कॉलेप्स जालें ते पळयल्लें की हांगा लोकांक रावपाक पयलीं धपक्याक जागा ना. पयलीं धपक्याक हांगा पायपलायन व्हरोन हांगा सगळी फोडून दवरला आनी परत सगळी बुरशीपण करून दवरल्या आनी लोकांक हांगा उबी रावपाक मेळना आनी ट्रान्सपोर्ट चलता आनी खुबश्यो हांगा गाडयो चलता तेन्ना हांगा रावपाक प्रॉब्लेम जाता म्हणून आमी एक संकेतान आनी हांवें एक मनात चिंतलें की लोकांक हांगा रावपाक प्रॉब्लेम जाता म्हणटकीर आमी खंय तरी आमगे स्वता खर्चाचेर आमी कितें तरी टेम्पररी लोकां खातीर हें करचें म्हणून एक इनिशिएटीव घेवन केलें. पंचायत आमी 2-3 ग्रामसभा एटेंड केल्यो. पंचायत आमची आयकपाक तयार ना. पंचायतीक म्हाका दिसता पडोवन गेलना आनी आमकां तेजेर केन्ना जाता कितें तेजेय कांय आन्सर मेळना म्हणटकीर आमकां हो स्टेप नाइलाजान घेवचो पडलो. अशी परिस्थिती ही सावड्डे मतदारसंघात आसा आनी म्हाका दिसता सरकार खंय तरी असली गजाली करपाक कमी पडटा तो दिसता म्हाका. बारीक बारीक हे बस स्टॉप बांदपाक जर जायना जाल्यार हे मोठे प्रोजेक्ट आहा थंय कमिशन चड मेळटा थंय सरकाराचेर लक्ष चड आहा. आतां फाल्यां ग्रामसभेक कळोन येतलें की जे बस स्टॉप आमी जो हो बांदला टेम्पररी तेजेर पंचायत कितें एक्शन घेता आनी पंचायत कितली हेजेर स्पीड वाडयता ते फाल्यां आमकां ग्रामसभेक कळोन येतलें. पळय आमी हो जो बस स्टॉप जाली 2 वर्सां फाटीं मोडलेलो आमी हो वारंवार ग्रामसभेन प्रश्न मांडलो की हो बस स्टॉप बेगींतल्या बेगीन हें जावचो पूण थंयच्यान आमकां येयलें की एनओसी जाय हें जाय पूण हो पयलीं पंचायतीनूच बांदलेलो हें आनी ताका एनओसी म्हाका दिसता की परत गरज ना. सो आमकां दिसलें की 2 वर्सां जालीं जर हेजो प्रोसेसूच स्टार्ट जायना जाल्यार आनी कितलीं वर्सां लोकांनी वेट करपाचो. कितलेशे आमचे गांवचे स्टुडंट्स आसात जावं जाणटे सिनियर सिटीजन जे सकाळचे बसीक रावता पूण हांगा पावस पडले कारणान हांगा रावपाक तांकां कांय वेवस्था नासलेली. सो एक दिसलें की टेम्पररी आमी खंय तरी हे बांदून आमी पंचायतीकय हेल्प करचो कारण आयज आमची पंचायतीक इतली अशी दिसता इतली मोठी मोठी जे प्रोजेक्ट येयल्ले आसा जेणे करून तांकां ह्या बारीक बारीक हेजेर लक्ष दिवपाक तांकां टायम ना पंचायतीक. सो आमकां दिसलें की तांकांय हेल्प करचो पंचायतीक जावं गव्हर्मेंटाक PWDक जे बिजी आसा तितले कामां करपाक. सो तांकां आमी खंय तरी ह्या लोकल्सांनी मेळोन तांकां हेल्प करचें आनी टेम्पररी खंय तरी सुविधा आमच्या लोकां खातीर उपलब्ध करून दिवपा खातीर आमी हे आयज इनिशिएटीव घेतला. खंय तरी हें तरी पळोवन पंचायत जी आसा सावड्डा पंचायत जी आसा तेणी हो बस स्टॉप बांदपाचो प्रयत्न करूंक जाय कित्याक नाल्यार हे जे लोक आसात तांकां खंय तरी हांगा भिजोन उबे रावपा पडटा आनी ही जी हें जें स्ट्रक्चर केलां तें खंय तरी टेम्पररी आसा पूण पंचायतीन हांगा एक परमनंट स्ट्रक्चर बांदून दिवपाची गरज आसा. हेराल्ड TV खातीर गौरेश सतरकर. Watch on Herald TV.